बेसिकली फर्स्ट टायम गोंयकारांक गावला आनी लक्कीली तो म्हाका म्हाका मेळिल्लो. रिगार्डींग तुमची जर्नी बद्दल सांगा थोडे, because तुमी art Journey started with music videos. I am from the music field, पण पॅशन ऑल्सो फॉर थिएटर. जाल्यार तातूंच्यान मागीर विडियोज काडप जाले, मागीर तातूंच्यान शिकप जालें आनी आठ म्युजीक विडियोज आसा जे युट्यूबाचेर सुद्दां आसात, which have got a lot of awards, lot of awards. आनी दोन हे आसात, शॉर्ट मुवीज आसात. बॅलन्स करचें पडटा तें, बॅलन्स करचें पडटा. तुमकां जर हॉबी आसा आनी तुमकां जर पॅशनेट आसा तुमी त्या हॉबी बद्दल, जाल्यार तुमकां टायम काडचो पडटा. एवरी संडे, एवरी संडे तुमकां टायम काडून, आतां संडे आमचो ऑफ आसा, सो एवरी संडे तुमकां टायम काडून हांव तें करतालो आनी जर्नी फुडें वताली. प्रारब्ध हे म्हाजें पयले शॉर्ट मुवी आसली. सगळे न्यू कमींग आर्टिस्ट आसले तातूंत आनी it got selected for IFFI. That was my biggest success. आतां हाज्या भितर दोन गोश्टी आसता की तुमी कसो त्या पॅशनेटली करता. हो अख्खो पिक्चर आमी 3 दिसांनी काबार केल्लो करून आनी मागीर पोस्ट प्रोडक्शन आयलें, म्हणजे म्युजीक आयलें आनी कितें आयलें, पूण शुटींग टोटल 3 दिसांनी आमी काबार केल्ली. गोंय म्हणटकूच रंगभुमी, बरोबर? जाल्यार कितलेशेच कलाकार आसात, कितलेशेच सगळे, म्हणजे भरपूर कलाकार आसात गोंयांत. आनी म्हाका तरी दिसता, आमी जर पॅशनेट म्हणून जर पिक्चराक पळोवपाक गेले जाल्यार शुअरली इंडस्ट्री बूम अप जातली. टीम हें जें म्हाका मेळ्ळां, that is equal to zero. Without team हांव कांयच करपाक शकचो ना. This award is actually given to each and every member of the team, from the producer to the lightman to the sound design to the music director. It is going to each and every person of all the short movies, all the music videos, everything.